कोयर उडोवप्यांचे म्हण अतीच जाला। कोरगांव आनी पार्शेच्या पंचायतींनी गांवचे शिमेर कोयर उडोवपाचेर खर कारवाय करपाचो निश्चय उक्तायला। पुलीस कागाळी नोंद जाल्या। मांद्रेच्यान कोयर येता असो दुबाव। कोयराच्या प्रस्नाचेर आतां कोण कितलो गंभीर ते पळोवपाचें। कोरगांव आनी पार्सेकार नितळसाणेंत रावपाक सोदतात। ते नदरेन ते आपलो गांव नितळ दवरपाचो यत्न करतात। पण एक नवे संकट दोनूय गांवचे शिमेर येयला। रिसॉर्टवाले आपलो कोयर आनी माती हाडून दोनूय गांवचे बॉर्डरी वयल्या रस्त्या कुशीक ओडून राशी करपाक लागल्यात। दोनूय पंचायतींनी वस्तुस्थिती पळयली आनी खर पावलां उबारपाचो निर्णय घेतलो। आज पार्शा आनी कोरगांव हाच्या बाउंड्रीर असो एक रस्तो आसा की त्या रस्त्यार खूब येरादारी खूब आसा, पूण लोक वस्ती ना। पूण हेचो फायदो घेवन जे आमचे देगेच्या सायडीचे गांव आसा, फ्लिपकार्टाचे बॉक्स पळयता आनी कितें वयता, सबंद रस्तो भर हे सायटीच्या हे दोनूय रोडाच्या सायडीक हे कितें कितें उडयता। म्हाका दिसता ह्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता, जशें आमी आमचो गांव स्वच्छ दवरपाचो आमी प्रयत्न करता, तो तुमी हांगर ही घाण हाडून उडोवं नाका। आनी आयज प्रत्यक्ष तर कहर केल्लो आसा की खंयच्या तरी एका रिसॉर्टाचे सगळे स्क्रॅप हाडून हांगा रस्त्याच्या कुशीक उडयला, जेणू करून गाडयेक सुद्दां आतां थंय सायडीक रावन वयचें पडटा। अशी परिस्थिती जर ह्या कचऱ्याच्या बाबतींत आमच्या गांवांत जर जाता आनी जाल्यार हे आमी कशेंच सहन करचे ना। म्हाका दिसता हांवें रिक्वेस्ट केला सरपंचाक मेंबरांक की तुमी आयज हेची कशी तरी परिस्थिती कंप्लेन करपाकूच जाय। आमी ऑलरेडी पोलिसांकूय कळयला आनी हेच्या फुडें सुद्दां हांव रिक्वेस्ट करता ह्या सगळ्या पेडणे तालुक्याच्या लोकांक, आमी आमचो पेडणे तालुको स्वच्छ दवरच्या खातीर प्रत्येक पंचायतीन आपली कचऱ्याची विल्हेवाट आपूण लावची। आनी अशें जर परत केन्ना घडलें जाल्यार आमी हे सहन करचे ना। पार्शेच्या सरपंचाचे दुःख तुम्ही आयकले। कोरगांवची सरपंच अनुराधान एक पाऊल फुडें घालतना अशे तरेन कोयर उडोवपी कोण दिसलो जाल्यार ताजी कागाळ करात, खर कारवाय करता अशें आश्वासनच दिला। आयकात। इश्यू असा हो हांगासर कोयर कोणी डंप केला। एक्चुअली सीमेर पडता कोरगांव आनी पार्शाच्या, आनी हांगासर आमी आतां पयना फुडें अशें दिसता की हो कोयर आसा जो कोयर आमी पळयल्या उपरांत तकली भिरभिरता, कित्याक लोक आजकाल ह्यो अश्योच गोश्टी चालू आसा लोकांच्यो। आनी आमी पळयता आमचे पंच मेंबर हांगासर खूब एक्टीव आसा, अशें न्हू की कोणाक खबर ना। आनी हे कोयराचो इश्यू सद्या वाडत आसा, म्हण वाडलो म्हण हाडून असो रस्त्या देगेक उडयलो म्हण जावचो ना न्हू। आनी दुसरी गजाल आसा, आमी जशे पंच मेंबर सुद्दां हांगा एक्टीव आसा त्या प्रमाणे लोकांची सुद्दां तितकीच जबाबदारी आसा की लोकांनी फुडें सरून हे विशय अशें कोण असलो धरून सुद्दां दीत न्हू जाल्यार पंचायती मार्फत फायन आसा ह्या लोकांक। अशें न्हू की खंयसर उडयले आनी गेले धरले जाल्यार पंचायतीन एक रूल आसा की ते फायन दिवं शकता आनी फुडले सगळे इंटिमेशन घेवन आमी काम करूं शकता। हे लोकांनी फक्त आमकां फुडें सरून असल्या मनशांनी धरून दिवंक जाय। आद्या आसा आमच्या दोनूय सरपंच म्हणजे कोरगांवचे सरपंच आणि पार्शाचे सरपंचूय आयला। आमी पळयला की हे सगळे आमचे जे एंट्री पॉयंट आसता थंय सगळो गार्बेज हो डंप जाता, चड करून कन्स्ट्रक्शन। आता हे बाद्यान तुम्ही पळयला की एका हॉटेलाचो जो म्हाका दिसता हांगा उडयला। आमचो उल्लेख भाईन म्हाका फोन केल्लो, तसोच आमचे पार्शाचो अजीत भाईने म्हाका फोन केल्लो। काल आमी येवन चेक केला, आमकां कितें लॉन्ड्रीचे बीन सामान मेळ्ळा। आमी तांकां कॉल केल्ले पण ते म्हणटा आपलो हे न्हू, आमकां सगळे हॉटेलाचे लिफलेट्स मेळ्ळा, मेनू कार्ड मेळ्ळा। आता आमी पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केला, पुलीस येतले जाता। आमी जाता तितले आमच्या पंचायतीसूनय लेटर करतले पुलीस स्टेशनार, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकय करतले। हे आता जे इतलो डंप करता पळय तांकां आमी स्ट्रिक्ट एक्शन, तांकां जर आमचें नांव मेळटा जाल्यार तांकां आमी पेनल्टी हे घालतले। पंचायतीक हो वॉर्ड पडटा आनी आमचो शेजारी गांव म्हणटा तो पार्शा, आनी आमी दोगूय पार्शा आनी कोरगांव मेळून हांगासर आमी काम करता। पार्शाचें कितें घडलें जाल्यार ते आमकां विश्वासान घेतात, आमच्या कडेन हांगासर कचरो उडयलो जाल्यार ते आमकां विश्वासान घेतात। म्हणटूच न्ही हे कितें जाता, दिसान दीस कचऱ्याचो हो प्रकार जो आहा, गेल्या 8 दिसांक आमी एक व्हिडिओ केल्लो आनी आयज ही दुसरी फावट जाता आमकां। आनी हो कचरो हो मांद्रे सायडीचो आहा, आमकां वायट दिसता। प्रत्येक नागरिकाचे कर्तव्य आहा की आपलो गांव स्वच्छ दवरूचो, हांगा घाण करची न्हू। कितें आसलो आपलो जो विशय आहा, हे डिमोलेशनाचे हांव आनी कोणाक तेणी ऑर्डर दिल्ली आसली आनी तेणी हाडून हांगा उडयला, तो पोट भरचे खातीर गाडयेन भरला आनी आमच्या हांगासर हाडून उडयला। तेकाय बरी देवान बुद्ध दिवची आनी हेच्या फुडें असले प्रकार करचे न्हू अशी मागता तुमच्या मार्फत, तेच्या मेरेन ही मेसेज पावची। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार आनी निखिल जल्मी।